हेजे 35 वर्सां पयलीं खंय तरी आमच्या वॉर्डान म्हाज्या वाड्यार व्हाळान ट्रान्सफॉर्मर बसयल्लो 35 वर्सां पयलीं. आनी जशें जशीं घरां वाडपाक लागलीं लोकूय वाडपाक लागले आनी खंय तरी वोल्टेजाचो प्रॉब्लम जावपाक लागलो. हो इशू म्हाका दिसता एक 5 वर्सां तरी जालो खंय तरी जातालो. ट्रान्सफॉर्मर अप्रूव जावन येयलो आनी कोविडान खंय तरी कॉन्ट्रेक्टर एक्सपायर्ड जालो ताका लागून आनी डिले जालो हे ट्रान्सफॉर्मराक ट्रान्सफॉर्मर घालपाक. आनी खंय तरी जेन्ना दाजी बाब येयलो आमचो आमदार इलेक्ट जावन येयलो हांवें तेजेकडेन सांगलें म्हाका पयलो आमचो ट्रान्सफॉर्मर जाय. आनी खंय तरी तेणी इनिशिएटीव घेवन काम सुरू केलें. हांवेंनूय फॉलोअप केलें. म्हाका हांव देव बरें करूंक म्हणटा की सीएमाच्या ऑफिसान की आमकां तेणी फटाफट कामां केलें. तशेंच दिपकाकूय म्हणटा तेकाय सोदिल्लो दाजीक हांवें कितलेच कॉल केले पूण केन्नाच ना म्हणूंक ना आनी खंय तरी तो फुडें सरलो करपाक आनी खंय आयज हो प्रॉब्लम सॉल्व जालो. हांव तशेंच देव बरें करूंक म्हणटा आमच्या आमदाराक दिपक नायकाक आनी सीएम ऑफीस की आमकां बेगीन घालपाक तेंच्यांनी हें केलें. तशेंच हांव मागतां ही एरिया आसा पळय हांगासरल्यान हो एक्चुली आमकां आमच्या वॉर्डाक दोनूय म्हाज्या वॉर्डाक खंय तरी लोक हांगा वॉकिंग करता. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या आमदारा कडेन की जसो हो ट्रान्सफॉर्मर केला तसोच हो बरो एक वॉकिंग ट्रॅक करचो. हांगासर एक्चुली प्लेसूय आसा केटीसीचो जागो आसा केटीसी बस स्टँड जातलोच. तेज्या पयलीं रिक्वेस्ट करता आमदाराक की तेणी आमचो एक ग्रावंड पयलो करपाचो. हांगासर सायडीक ग्रावंडूय आसा कामां खूब आसा सांगपाक आनी करतलो म्हूण म्हाका गॅरंटी आसा. तो सांगल्यार खंय तरी फुडें सांगता आनी पूण फक्त फॉलोअप करपाक जाय तें हांव करपाक रेडी आसा पूण तेणी एक इनिशिएटीव घेवन करपाक जाय. तसोच आनी आमच्या वाड्यार व्हाळान एक प्रॉब्लम आसा तो सिवेज. सिवेज हांगा अर्द्याक हांगासर खंय तरी पावल्या आनी हांव मागतां की आमकां थोडोसो जागो जाय. असोच खंय तरी लोकांकूय रिक्वेस्ट करता की खंय तरी एक धाकलोसो जागो मेळटा जाल्यार पंपींग स्टेशन घालूंक आमकां व्हाळान पर्यंत खंय तरी सिवेजाचो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. आतां हांगासर हे पळय हाफ द वे खंय तरी आमकां सिवेज प्रॉब्लम जाता म्हटल्यार लायन येयलेली आसा आनी तो लेवल मेळ्ळा कारणान खंय तरी सिवेज देवाना आनी लोकांनी पर्सनल बांदल्या थोड्यांनी सारकें बांदूंक ना. हांव एक्चुली आमची जबाबदारी की खंय तरी आमी लायन हाडपाक जाय तेन्नाच लोक खंय तरी कनेक्ट करतले. हांव रिक्वेस्ट करतां आमच्या आमदाराक आनी म्हाका फूल गॅरंटी आसा की तो काम करतलो. हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी एकदां ताका की खंय तरी फटाफट म्हटल्यार फास्ट ट्रॅकार घालून तेणी खंय तरी हो आमचो ट्रान्सफॉर्मर केलो. देव बरें करूं. सगळ्यांत पयलीं इतलें सांगूंक सोदता की ह्या भागान म्हणजे व्हाळान भागान वोल्टेजीचो खूब प्रॉब्लम आशिल्लो पयलीं पसून आनी आज खंय तरी 200 केव्हीएचो आमी ट्रान्सफॉर्मर जावो बसून म्हाका दिसता ह्या वाड्याच्या लोकांक आनी सरावंडींग एरियाजान म्हणजे लायट वेवस्थीत मेळटली अनइंटरप्टेड मेळटली पावर फ्लक्चुएशन जावपा ना. आनी त्या खातीर हांव पयलीं म्हणटा ते आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर सुदीन ढवळीकरचे देव बरें करूं म्हणटा आमचे चीफ इंजिनियर स्टिफन फेर्नांडीस तांचे देव बरें करूं म्हणटा आमचे सगळे संजीव नाल्यार राघवेंद हे सगळे ऑफिशियल्सांचे देव बरें करूं म्हणटा कित्याक इतले फास्ट तांणीय बी खूब फास्ट वर्कींग केलें आनी खंय तरी दिवाळेच्या 1-2 दिसां पयलीं दिवाळी आमी उजवाडाचो हें म्हणटा खंय तरी आज ह्या वॉर्डाच्या मनशांक गिफ्ट कसो सरकारा कडल्यान की हाज्या फुडें असो प्रॉब्लम जावचो ना सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. जो आसा तो खूब दिसांनी पासून रिक्वायरमेंट आसली आमच्या वाड्यावेल्या लोकांक सदांच वोल्टेजाचो प्रॉब्लम जातालो. कोणाच्या खंयच्या बिल्डिंगेची लिफ्ट बंद पडटाली आनी एसी बीन काय हें जातालें. म्हाज्या कडेन खूब फावटी इलेक्शना पयलींच्यान सुद्दां लोक खूब हें केले की एक ट्रान्सफॉर्मर हांगा जाय पडटलो म्हणून कितें वोल्टेजा खातीर सदांच प्रॉब्लम. आनी हांव आयज ट्रान्सफॉर्मर रेडी जाला आनी दिवाळी पयली जाला हें मात खूब बरें जालें. ताका लागून हांव इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आमचे MLA राज्य सरकार आनी इलेक्ट्रिसिटी स्टाफ हांव सगळ्यांचे आभार मानतां. देव बरें करूं.